इतिहासाचें पोयलें पुस्तक चॅप्टर 13 किर्यात थावन आर्कपेट परत हाडटात. दावीद हजारांच्या आनी शंबरांच्या फुडाऱ्यां कडेन विचारपाचार केलो आनी तांची एकल्याची बूद घेतली. दाविदान इस्रायलाच्या जमलेल्या सगळ्या लोकांक म्हणलें, जरी तुमकां हें मानता आनी जरी सर्वेस्पराक आमच्या देवाक हें जाय, तर इस्रायलाच्या सगळ्या नगरांतली रावतल्या आमच्या भयणी भावांक, तशेंच तांच्या शारांनी आनी चरवांच्या मैदानांनी रावतल्या याजनिकां आनी लेवितां सोशी आमी संदेशकार धाडुया आनी तांणी आमकां एकठांय जावंक मागुया. आनी उपरांत आमच्या सर्वेस्पराची आर्कपेट आमचेशी हाडुया कित्याक सावलूच्या दिसांनी आमी तिका लक्ष दिलें ना. एकठांय जाल्ल्या लोकांन तांची सांगणी मांडून घेतली कित्याक तांचे नदरे मुखार ती बरी दिसली. म्हणटच किर्यात थावन सर्वेस्पराची आर्कपेट हाडूंक इजिप्तांतल्या सिहर नदी थावन हें हामाताच्या खिंडा मेरेन सगळ्या इस्रायलाक एकठांयले. सर्वेस्पराची आर्कपेट हाडूंक दावीद आनी सगळे इस्रायल बाला मुंगे जुडाच्या किर्यात जेयारीमांत गेले. तिका केरुबींचेर बसलोलो सर्वेस्पोर अशें पाचारताले. तांणी सर्वेस्पराची आर्कपेट नवे गाडयेर घालून अभिनादाबाच्या घरांतली भायर काडली. उजा आनी आहियो ते गाडयेक मार्गदर्शन दिताले. दावीद आनी इस्रायलाचें आख्खें घराणें सर्वेस्परा मुखार वेण्णू, सितारा, घुमटां, शिंगां आनी कांसावलेच्या तालार नाचतालीं आनी गायतालीं. ते किदोनाच्या बात मोलपाचेर फळार पावतच सर्वेस्पराची आर्कपेट न्हीद करूंक उजान आपलो हात फुडें घालो कित्याक बैलांनी ती हालयली. सर्वेस्पराचो राग उजाचेर चडलो आनी ताणें आर्कपेटीचेर आपलो हात घाल्लो देखून ताका मारून उडयलो आनी तो सर्वेस्परा मुखार मेलो. सर्वेस्परान उजाचेर हें नश्ट हाडलें देखून दाविदाक राग आयलो. ह्या खातीर हे सुवातेक पेरेज उजा म्हणटात. त्या दिसाक दाविदाक सर्वेस्पराची भिरांत दिसली आनी ताणें म्हणलें, सर्वेस्पराची आर्कपेट म्हजी खोशी जातली. म्हणटच सर्वेस्पराची आर्कपेट देवाच्या शारांत vhorona जावंक दाविदान थारायलें आनी तांणी ती व्हरून गाथाच्या ओबेद-एडोम हांच्या घरांत दवरली. आनी सर्वेस्पराची आर्कपेट ओबेद-एडोमाच्या घरांत 3 म्हयने उरली आनी सर्वेस्परान ओबेद-एडोमाचेर आनी ताचे कडेन आसलें तितल्याचेर आशिर्वाद घालो. देवाचें उतर हें